ही मुझी कथा गुलाब मासिकाच्या सप्टेंबर महिन्याच्या अंकान छापून आयल्या। ते कथेचे नाव एकली एकसुरी। ती पयरूच आयतारा दीस आमगेर आयलोली, केन्नाच अशी ती आमगेर येनासली। आमी ऑनलायन मीस आयकताली देखून तिका मातशे बोचचे पडलेले, पूण मीस सोबतोच म्हजे घरकांनी तिची वावचराचेर सोय घेतली आनी तिचो पासबूक अपटूडेट करून हाडलो तो तिच्या हातान दिलो। सेंट विन्सेंट डे पॉल संस्थेचे तिका पैशे येताले। कोविड-19 महामारीक लागून 2 महिन्याचे तिचे पैशे बँकांत जमा केल्ले, पूण तिची सोय घेवंक मेळोंक नासली। वावचराचेर सोय घेवंक तिच्या घरा गेल्ली तेन्ना ती मेळोंक ना, देखून मातशे घरा लागीं येवन सोय मारून वच म्हणून तिका रेकाद दवरून म्हजी घरकान आयलोली। सोय मारून ती मातशे वेळ बसली। ती सांगूंक लागली, बाबा आसलोल्यांचे तेंच आनी नासलोल्यांचेय तेंच। हांवें पूण मागोंक ना म्हणून हे त्रास काडटा, पूण 4-5 भुरग्यांची आवय भुरगीं आसुनूय तेच त्रास काडटा। 4 पुतांच्यो बायलो आसतना आवयक शिजोवन खावचें पडटा। म्हजो कोणूच ना म्हणून हांव शिजोवन खाता, पूण ती सगळें करता आनी शिजोवन खाता। जोण एकल्याचें नशीब म्हणपाचें, सुनो आप आपलें पळयता, चेडे ओगीच रावता, हें कितें? एकटीच रावपाची सुवय जाल्या म्हाका, देराच्या चेड्यान म्हजें घर सारकें केलां। पूण तो मडगांवां रावता, ताचो धंदो आसा न्हू रे बाबा, तो जावन ताची बाय दोगांय एकदम बरी, केन्ना येवन खबर घेवन वयतात ती म्हजी। चाव पिवन वच मगे घरकांनी तिका आग्रह केलो, ना गो बाय पी गे तूं, आमगेर तूं केन्नाच येना, अशें म्हणून तें भितर गेलें आनी एक कप चाव आनी प्लेटीन घालून भाजी आनी पांव घेवन आयलें। भाजी नाका गो बाय म्हाका, चावूच पुरो म्हणून तिणें कप हातांत घेतलें। जीव बरो आसना बाय, पूण कितें करतली, जाता ते भाशेन करचें पडटा। आनी कोण आसता सांगो, सकाळचें रांदता करता म्हणसर मायतो वयता, दनपारचें मातशें आड पडटा, सांजेर एक कोणागेरूय पासय मारता। यो मगे केन्ना आमगेर, म्हजी घरकान उलयली। प्रेशराचें आसा बाय म्हाका, तिचें तोंड मातशें सुजलोलें कशें दिसतालें। 75 ते 80 वर्सां भितर तिची पिराय पावल्या कशें दिसतालें। पयलीं तावन ती एकसुरीच, हांवें पळयल्या तो मेरेन तावन ती विधवा आनीक भुरगें बाळ नासलोली। वयता बाय हांव, चड उगोत बसलें, अशें म्हणून ती वचोंक उबी जाली। सपनाचेर निसरोन पडत म्हणून देवो घरकांनी तिका हात दिलो। पडून घरांत उरत म्हूण भियेता, कोणाक त्रास दिनासतना देवान उगडास केल्यार पुरो बाय म्हजो, अशें देंवता देंवता ती उद्गारली। बरी करून वच म्हणून आमी तिचो निरोप घेतलो। आयज मंगळार, शेजारीन घरकांनी खबर दिली, आना मावशी भायर पडली, खबर आयकून चर्र जालें। कितें जालें तिका, कोणाक खबर ना। राती शेजाऱ्यांचेर सिरियल पळयून न्हिदोंक गेल्ली, आवयस असो आवाज शेजारी दादल्यान आयकलोलो, पूण परतून आवाज येवकूच ना देखून तो ओगीच रावलो आनी न्हिदोंक गेलो। आना मावशेचें घर वाड्यावेल्या रस्त्याचेर कुशीकूच, रस्त्यावेल्यान 2 देपां मारल्यार तिच्या आंगणांत पावतात।
वाड्यावेलो नुस्तेकार नुस्त्याक वेतालो। तिचेर घराच्यो लायटी पेटलेल्यो आसात तें पळयलें आनी वॉल्ट मारून तो परतून आयलो। तिच्या घराचें दार उक्तेंच आसलें। एक दोन हॉर्न मारले कोणाचीच जाप ना तें पळोवन वेळ जाता म्हणून तो आपल्या नुस्त्याक गेलो। मागीर दीस उजवाडटोच आनीक एकलो तेवशिल्ल्यान वेतालो। ताची नदर सहज तिच्या घरान पेटलेल्या लायटीचेर गेली। तो थांबलो आनी बेश्टीच एक नदर तिच्या घरान मारली। आनी मावशी भितर पुजनान एका कोदेलार बसतली ताका झळकली। पूण उजवाडान भायल्यो आनी भितरल्यो लायटी कित्याक पेटयल्यात म्हूण पळय तो लागीं सरलो। सपनाचेर ताका रोखड दिसलें, ताची बारीकसाण वाडली। म्हणटा म्हणसर रोखडाची दार जी सपनाचेर सुरू जाता ती भितर सालांतल्यान ताम उजनांत पावल्या तें ताणें पळयलें। ताणें आनंद मावशेक पळयली, ती कोदेलारच फोंड जावन आसली। एका पांयाच्या धोंपरांतल्यान रगत व्हालां तें ताका दिसलें। ताका शेळो घाम सुटलो। भायर येवन ताणें बोबाट केली आनी शेजाऱ्यांक सुबयली। कोण तरी शेजारीन फोडणी केली। राती ती आमगेर सिरियल पळयत आयलोली। सिरियल पळयून ती घरा परतली। ताणें अदमास लायलो। राती घडये ती आपल्या घरान भितर सोदता आसतना सपनाचेर निसरोन पडून दोंगराक धावो जालो आसतलो। तेन्ना तिणें आवयस म्हणलोलें आसतलें। आवयस म्हणलोलें तें शेजारी दादल्यान आयकलोलें तेन्ना तो धांवोन गेल्लो जाल्यार फुडें ती सारवार जातली आसली। पूण कोटा आकांता कुल्याक कोणूच पावंक ना। खूब ना भुरगें बाळ नासतली एकली एकसुरी ती। पूण सांगूंक जायना घरांत पडोन उठतली आसली। तिचें मागणें कोणाक त्रास दिनासतना मेल्यार पुरो हें देवान आयकलें आसतलें हें चिंतून मनाक इल्लें समाधान जालें।